सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भगवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भगवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भगवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आणि सर्वत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आणि सर्वत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आणि सर्वत आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत तूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आणि सर्वत आमेन. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो तू सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. सत मानशी जाल्यार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. अपुरबायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. आज आमकां त्या देवा लागीं सत मानूक अनेक अवकाश आनी जागोवणी त्या देवान आपल्या उतरां मार्फत आमकां फावो केला. ताका आमी अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया, ताका आमी दिनवासया. कित्याक आयचो दीस तो आमच्या जिवितांत चलोवन व्हरता. आज आमी ताका सत मानुया कित्याक तो आमच्या जिवितांत एक वर्ते काम करूंक शकतलो आनी तो राखून व्हरतलो आनी तो सांबाळून व्हरतलो समज. बापा तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी स्तुती करता, तुकाच आमी वाखणटा कित्याक तूं बरो आनी बरें ते तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत सदांच तूं करताय. तुका जावं स्तुती, वाखणी आनी पदवी. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगजनो मार्ताक जेजू म्हणटागे लाजराच्या मरणा विशीं जॉन 11:40 इकडे वाचया आमी. जेजू तिका म्हणालो जेजू तिका म्हणा लागलो की तू सत मानशी तू जाल्यार सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली देवाची म्हूण महिमा आज तूं देखतली. तुवें सत मानूंक जाय. तुज्या हर एक जिवितांत तूं आशिर्वादीत आनी बेसांवांनी भरलेलो जातलो. जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 2 पळया. जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 2 अपुरबायन आमकां त्या स्वत उतार जुजेच्या जिविताचे उतार म्हणटा गे सर्वेस्पर जुजे सवे आसलो देखून पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलींनी तो सर्व गजलांनी तो नंदन जालो. जुसे नंदन जालो. देव जुसे सवे आसलो म्हळ्यार
जुजे सवे आसलो देव आमच्या हर एकल्याच्या जिवितान सदांच तो देव आमच्या संगात आसा. आमच्या हर एक गजाल्यांनी तो आमचे जिवीत नंदन करता. परतून इकडे वाचन ते सुतार आमी सर्वेस por जुसे सवे आसलो सर्वेस देखून पोर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलींनी सर्व गजल्यांनी तो नंदन जालो. तो नंदन जालो. नंदन आमच्या सर्व गजल्यांनी आम्ही नंदन जायचे जाला. देव आमच्या जिवितान देवान आमच्या जिवितान रावोंक जाय. देवान आमच्या जिवितान काम करूंक जाय. देवाचो स्पर्श आमी अनुभव करूंक जाय. म्हळ्यार त्या देवाच्या मोगांत एक जावंक जाय. हर एका सकाळच्या टोकात आमी इतलेच म्हणचे की दीस आराम करता आसतना देवाचो संबंध आमी सोडून घेवंक जाय. नाही की उठल्या तशें कुदनाचो संबंध जावं फुरो उरल्या राटावळीचो संबंध मोबायलाचो संबंध वॉट्सअपाचो संबंध ना मिस कॉल रिप्लाय को संबंध पहिले तुझ्या देवाक हांतुळणार आसतना उलो मार. तुझ्या देवाचो संबंध अनुभव करून घे. तुझ्या देवाचो संबंध तू जोड हर एक सकाळी. आमची जिवीत पळय आमच्या मगाचे जुजेचे परतून त्याच पॉइंटर आमी उलया. सर्वेस por जुसे सवे आसलो सर्वेस देखून पर जुजे सवे आसलो देखून सर्व गजलींनी सर्व गजल्यांनी तो नंदन जालो. तो नंदन जालो. कशे पळय आमच्या मगाचे इकडे उत्पत्ती पुस्तकांत 30 आणि 7 अविस्वर ओळी 20 आणि 3 पळय जेनेसिस चॅप्टर 37 वर्स 23 भावानी जुसे पोट्टू बांयत घालो. भावानी जुसे एक उदाकनातल्या बांयत घालो. जुसे त्या स्वते शांत रावलो. पहिलो पावंडो. दुसरो पावंडो जेनेसिस चॅप्टर 37 वर्स 28 भावानी प्रत्येक तरान पळय इकडे वाचया आमी जेनेसिस 37 वर्स 28 वाचया. ताणी जुसेक 20 रुपयाच्या ताणी नाण्याक 20 रुपयाच्या नाण्याक आपल्या भावाक विकून सोडलो. एक तू बांयत घालो उदाहरणातल्या आणि दुसरो 20 नाण्याक भावाकच त्यांनी विकून सोडलो. म्हणजे मग तिसरे घडीत पळया जेनेसिस चॅप्टर 37 वर्स 36 उत्पत्ती पुस्तकांत अविस्वर 30 आणि 7 ओळी 30 आणि 6 इकडे बरोबर घेवन आमची जिवितां नियाळोंक जाय. जुजे कितें कितें कश्ट मेळ्ळे. जुजो कशें आसलो कशें तो इजिप्टाचो कारभारी जालो. इकडे पळय इजिप्तान मिदियानी तांणी जुसेक विकलो आ. आणि फारोवाच्या एका कारभार्याक ताका मोलाक घेतलो. पळय आमच्या मगचे मिदियाच्यांनी तांणी कोणाक विकलो. इजिप्टाच्या एका कारभाऱ्याक विकलो. कारभाऱ्याक विकलो. जुजे जिवीत पळया खंयतान भोंवन ते आसा जाल्यार जुजे शांत रावलो. कांय पडोन गेल्ल्या नातल्या बरी कांयच ना. ताका कळीत आसले देव आसा. देवाक कळीत आसा. बांयत घालून दी विकून दी. त्या विकल्या मनशा अनेकला दिवन सोडले. आता पळया हांगा पळया जेनेसिस चॅप्टर 39 वर्स 10 उत्पत्ती पुस्तकांत 30 आणि 9 अविस्वर ओळी 10 पळया रावळ्याच्या कारभाराच्या बायलेन ताका नाडूंक सुरू केले आणि म्हणाले म्हज्या सांगता लैंगिक संबंध कर. तू तरणाटो सोबीत दिसून आसाय ये लैंगिक संबंध कर. तेन्ना जुजे म्हणटा ना हांव म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार पवित्र रावंक जाय. आणि तुझ्या घोव एक कारभारी व्हड मनीस ताणें सगळी जबाबदारी म्हज्या हातान दिला. ताका मोस करचे बिलकुल हांव करिना. देव भिरांती जुजे जियेलो. देवाच्या दोळ्या मुखार ताणें बरें तें केलें. पाताक करोना. ताका कारभाराची बायल ताका धरूंक येता आनी आपल्या सांगाता ताका ओडूंक येता. तेन्ना तो सुकोवन धांवता. तो दगलो तिच्या हाताक मेळटा आनी घोव येता भायर राखून घोवाक सांगता की तो म्हज्या आंगार पडूंक आयलो. वायट सांगता फोर्साक सांगता आनी कारभारी ताका जैलात झपता. पळया आतां उत्पत्ती पुस्तकांत 30 आणि 9 ओळी 19 पळया जेनेसिस चॅप्टर 39 वर्स 19 पळया. आतां जुजे बंदेन आसा. आतां जुजे बंदेन 5 घडिता जुजेची जिविताची एक कठीणायची जावन आसलो. तसो जुजे बापायच्या घरान बापायचो मोगासो जावन आसलो.
बरो दगलो बापायन शिवून दिल्लो आनी जुजे म्हणटालो जावं फुडें बापाय हे मोगाची उतार अरे एका दिसा जुजेच्या कानार पडटले काळीज दादुशी जातले भाव इन्कार करतले केंटाले जाल्यार जुजे भावाक केदाळय दुरसानांतलो भावा सांगता बरो एक नासतालो कितेंय सोपण पडल्यार भावा लागीं तो शेअर करतालो त्याच जुजेची जिवीत पळया आज जैलान पडची परिस्थिती कोणाद्वारे आपल्या काशा भावाद्वारे जाल्यार एकल्यांक म्हण कितें म्हणटाय तो एकल्यांक कोणाक शिरापता गे तांचें नांव पाड करता गे तांचे विशीं कोणाक कंप्लेंट करते ना जुसे हर एका घडीत शांत रावलो त्या खातीर जेनेसिस 39 वर्स 2 म्हणटा गे ओडोर आमी वाचले उतार परतून वाचया सर्वीस पर जुजे सुवे असलेलो देखून ह्या कारणा खातीर सर्वेस जुजे सवे आसलो त्या कारणा खातीर सर्व गजलींनी तो नंदन जालो सर्व गजलांनी जुसे नंदन जालो जुजे कोणाकी कांयच करूंक जावना जुजे सडत गेलो आशिर्वादीत जायत गेलो कष्टामध्ये तू सोसणीक जा कोणीय तुका आड पांय दिवं दी कोणीय तुका आज सकयल घालूं दी कोणीय तुका मोस करूं दी कोणीय तुका अन्याय करूं दी कोणीय तुका वायट करूं दी आयसाया 54:17 म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां ती सुफळ जावचीच ना कित्याक सर तुझ्या गजलेनी देव तुझ्या सांगता आसा लास्ट पळय सवे ब्लेसिंग आशिर्वादा बरेपण कृपा देवाची वर्ती सकत पळया जेनेसिस चॅप्टर 41 वर्स 44 पळया जेनेसिस चॅप्टर 41 वर्स 44 आता पळया उपरांत फाराव्यान जुजेक सांगले उपरांत फाराव्यान जुजेक सांगले हांव फारावो पूण तुजी कबलात पण नासता तुझी कबलात नासता असताना सगळ्या इजिप्तांत कोणच आपले हात पाय हलवचो ना कोणच आपले हात पाय हलोवंक शकचे ना तितले अधिकार फाराव्यान जुसेच्या हातान दिवन सोडले तितले अधिकार फाराव्यान जुसेच्या हातान एक राय फाराव म्हज्या मोगाचे न्हू तसो इजिप्ताचो जुसेच्या मोगार पडलो म्हळ्यार जुसेचे नितीवंतपण जुसेचे खालतेपण ताणें वर्ती आशिर्वाद जावन घेतली आज आमचोय दीस जावं दी आशिर्वादाचो बेसांवाचो आनी कृपेचो मेट्टा देव आमच्या सांगाता रावोंक देवान आमच्या सांगाता रावोंक जाय त्या खातीर आमी देवा सांगाता जिवोंक जाय पदकाक पाठ करूंक जाय जुसे बरी हर एक वेळ शांत रावया आमी हे 5 घडिता उडास घेवन आज आमी नियाळया आज आमच्या जिवितां बाहेर दवरया आमच्या जिवितां बरें करून बरो दवरा 5 घडिता जुजेची जिविताची तातूंत एक घडीत आमच्या जिवितांत आयिल्ले वय जाल्यार आमी क्विकली कोर्टान केस घालताल्या ना कंप्लेंट दिवन त्या व्यक्ती भितर घालताल्या जाल्यार जुजेन आज देवाच्या दैवी सक्त्यान बरोवन तें जिवीत आशिर्वादाचे कन्येतले आमकां साध्य आसा आनी तो देव आज म्हाकाय आनी तुकाय तीच कृपा सकत बळ दितालोस इकडे दोळे दांपया तर देवाक अर्घ दिव्या गायनाद्वारे आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया
सजीव दिवचे उतर भूमोगाचे आत्मिक प्राणवादोचे उतर सोम्या तुझे ससा सजीव दिवचे उतर भूमोगाचे आत्मिक प्राणवादोचे उतर सोम्या तुझे दैविक तुझे उतर अत्रेगानाय गाता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता दैविक तुझे उतर अत्रेगानाय गाता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता आज म्हज्या नवऱ्याक मस्त हृदयान दुखतालें आनी आमी गॅस्ट्रीक म्हणून चिंतून हॉस्पिटलाक आपोवन हाडलें. तांणी इको काडन उपरांत अंजिओग्राम करीचें म्हूण सांगलें. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. तांणी 3 वरांचें मागणें आयकचें म्हूण सांगलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनी आमी सक्रामेंताच्या आराधना वेळार कितेंच हार्टाचे समस्ये ना तर हांव आजच साक्ष दिता म्हूण बसयलें. आनी डॉक्टर म्हणालो ताका कितेंच समस्या ना देखून देवाक अर्गां दिया म्हणालो. देखून ह्या कश्टांत हांव निवारलेल्या देवाक जावं अर्गां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव अर्गां दितां. My name is Lucy Lewis. I had given a petition regarding my neighbor, Mr. Balbir Singh, who had a clot in his brain due to high pressure. He was on ventilator on and off and on saline for more than 1 month. And to remove blood clot from his head, they had put a pipe. I prayed every day to Jesus to do a miracle. After 1 month, he started sitting and walking little and eating little solid food. Now he discharged and come home. He is feeling weak, but I know my Lord Jesus will heal him completely. I praise and thank Jesus for this marvelous deed. I also thank Brother Prakash and his team for their prayers. परत 5 बसवण्यो आमी जणिकले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी हांगाची आयकूया. साम चॅप्टर 2 वर्स 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिया नाका. साम चॅप्टर 91 वर्स 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. साम चॅप्टर 9 वर्स 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परा सांडून घालिनाय. जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुज्या सोबे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. Praise the Lord. I am Nusli from Kuwait. I am giving my testimony of my aunt from London. She had applied for blue card at the airport job and was waiting for the appointment. So we requested Brother Prakash and his team, and they gave us word of God and we decided it. And finally she started the job in April. So all praise and glory to our Lord Jesus and also to Brother Prakash and his team. Amen. Hallelujah. Hallelujah. हांव प्रिया कोडयाळटावन. हांव एक म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें साक्ष दिवंक गळाय केल्याक हांव पाश्चाताप पावतां. म्हाका
फावो ते जॉब मेळनासतना हांव कामाच्या सोदणेर आसली. बेकाना कट्टे नोव्हेंबरान चलिल्ल्या रितेरेंत हांव भाग घेतली. रितेरेच्या दुसऱ्या दिसा एक अजाप म्हणल्या बरी जॉब ऑफराचे कॉल आयले. देखून हांव म्हज्या धन्य देवाक कळ सतावन अर्गा पटयता. अर्गा तुका सुमया जेसू, उकलाप तुका सुमया जेसू. प्रेज द लॉर्ड, आलेलुया आलेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी हांच्या टिमाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. एगडी आमच्या दोळ्या आमी थांबया. भाग्या बापा दिसव आयसो तुवें आमकां फावो केलाय बापा. जुजेची चिपिताची 5 घडिता जुजेन चिरोन घेतली आनी आपल्या भावाक कंप्लिटली बगसून भावाचे विशय कांयच उसार नासतना हर एक तेच्या पैणान ताणें आशिर्वादा बेसांवां कुरपा आपल्या भावा खातीर मागला जांफ्रो. बापा तुवें जुजेक फराव्याचो कारभारी केला. सगळे जुजेच्या हातान दिवन वरती ग्रेसकाय जुजेक तुवें फावो केलाय. बापा तूं सेम देव, आमचोय बाप, आमकां राखून व्हरतलो, आमकां सांबाळून व्हरतलो, आमच्या जिवितांत आमच्या सांगात रावतलो. बापा आज आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज काम नासतना कश्टांत आल्या, दुकां कळोन आसल्या, निरासपणांची येतल्या, आम्हा सर्वांची आमची काकूत कर बापा. बापा आज कितल्या लोकांनी आमचेले माग म्हणला, कितले लोक हे मागणे आयकोन आसा बापा. दीस जावन दी आशिर्वाद तांचोय बापा. बापा आपोड बापा आमची सगळी गरजो आज तुज्या हातान दिता बापा. सगळ्या अनवरातान विघ्नातान अस्कतकायतान आमकां सुटका लाभून आयचे दिसा तुजी कृपा आनी बेसांवाज दैवी सगत आमचे देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाशी विशेष मांडवळ जो आसा ह्या ब्रेस्तरा इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स सर्वीस जावन आसा. खातीर इस्काला सुरू जाता. भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक अनेक अवकाश आसा ह्या ब्रेस्तरा. लास्ट ब्रेस्तरा जायतीं भुरगीं आयिल्लीं. अनेक अवकाश कित्याक म्हणल्यार येवच्या हप्त्यांत वयल्या हप्त्यांत इस्कालान सुरू जाता, कॉलेजी सुरू जातात. त्या खातीर म्हज्या मगजचे भुरग्यांकी तरणाट्यांकी आनी पिडेस्तांक घेवन या. आनी इन्नर हिलिंग सर्विसा विशेष भाग घेता आसतना आमी ल्हानशे मोठ्यो प्राचित करया. ते सांगा एकामेका येया. समेच्या वर्त्या सक्तेन आमी ह्या ब्रेस्तराच्या आराधनान भाग घेवया. तशेंच म्हज्या मगजचे 23, 24, 25 विधवां खातीर विशेष एक रितीन आसा. येया. 3 दीस आमी सुमया सांगाता बसया. त्या खातीर वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. लास्ट तुमी घुस्पडतात आमच्या थंय जागो ना, कित्याक विनालया 100 आनी 10 जाणां लोकांक मात्र बसूंक रावूंक जाता. त्या खातीर तुमचें नांव वेगळी दाखल करा. तुमचें नांवां दाखल करचो नंबर जावन आसा 9930934302. ओन्ली रितीरे खातीर, ओन्ली रितीरे खातीर. दीस जावन दी आमचो सण एकलांचो आशिर्वाद आसो. प्रत्येक तरान ही 5 कोटेशनां बरोवन घेया. उत्पत्ती पुस्तकान 30 आनी 7 आविस्वर ओळी 20 आनी 3. उत्पत्ती पुस्तकान 30 आनी 7 आविस्वर 20 आनी 8 ओळी. उत्पत्ती पुस्तकान 30 आनी 7 आविस्वर 30 आनी 6 ओळी. उत्पत्ती पुस्तकात 30 आनी 9 आविस्वर ओळी 10. उत्पत्ती पुस्तकांत 30 आनी 9 ओळी आविस्वर ओळी 19. त्या खातीर हे 5 बऱ्या रितीन बरोवन दवरया. आमच्या जिवितान कितें घडल्या वेळार आमी उतार उडास करया आनी सगळें डिलीट करया आनी आमी कारभारी जावया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी सणेक आयकूया. Praise the Lord, brother. Mangalore town, testimony दिवंक आशेता. एप्रिल 6 तारखेर स्कूटर येताना टायर स्कीड जावन स्कूटर आड पडल्या. हांव फाटल्यान बसरली. पडोवन उजो हात फ्रॅक्चर जाल्लो. एक्सरे काडून पळयतना सर्जरी गरजेची म्हणून डॉक्टरान सांगलें. अशें कठीण दुखी आसलें आनी मस्त बेय आसलें. देखून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन केलें. ताणें दिलें देवाचें उतर रिपीट करन आसली. अशें एप्रिल 12 तारखेर म्हज्या हाताची सर्जरी बऱ्यान जाली. ताणें एप्रिल 17 तारखेर डिस्चार्ज जाला.
म्हजी सर्जरी बऱ्यान जाल्ल्याक हांव जेजूक हांव अर्गां दितां. तशेंच आनी आतां फिजिओथेरपी सुरू करूंक आसा आनी म्हजो हात पयलींचे बरी सारको जावं सक्कळ काम करून म्हाका बळ मेळोंक हांव देवी काकुळजे कडेन मागतां. देवाचे उतार दिवन म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी टेस्टिमनी म्हजो भाऊ वर्सां पयलें मस्त पियेतालो. ताच्या खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें. म्हणलें देवाचे उतार आमी रिपीट करतले. आतां ती सवय ताणें सोडल्या. त्या देखून जेजूक हांव अर्गां दितां. तिसरी साक्ष भयणीच्या घराचें काम सुरू जाताना पेपर वर्क सामान आशिल्लें देखून हांवें पिटिशन घाल्लें. आतां ताचें घराचें काम सुरू जावन साधारण 80% जावन येयलां. आनी हेर साबार ल्हान उपकार ज्या कुटुंबांत जेजून केल्यात त्या सकट उपकारांक हांव जेजू कळटात अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, उगडाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord, hallelujah. हांव रुविना उडपितावन म्हजी साक्ष दिवंक आशयता. म्हाका प्रोजेक्टाक एक बरी कंपनी मेळच्या पासून डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिल्लें आनी मागता म्हूण बसयलें आनी देवान म्हाका बरी कंपनी फावो केल्ल्याक हांव धन्य देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हाका आनी मम्मीक मस्त कोंकली आसली. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपांत मेळिल्लें देवाचें उतर सदांच रिपीट करतल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी आमची कोंकली आतां गूण जाल्या. इतलें व्हड जप केल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी आमचे पासून आनी सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासून मागच्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर्जन्यांक देवाचे आशिर्वाद तशेंच तांच्या मिसां वावरान सयत मागता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सेलेस्टिना कोडियाल टावन. म्हज्यो 3 साक्षी दिवंक हांव अपेक्षितां. पयलें म्हज्या धाकट्या नातीक ताप कोंकली सुरू जाली. कितलें वखद केलें गूण जावंक ना. धाकट्यारान कोवीड म्हूण सांगलें आयकून आमी भियेले. हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण बसयलें. तें हांवें वर्ड ऑफ गॉड घडये घडये रिपीट केलें आनी तें 3 दिसांनी बरें जालें. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या आनी एक नातीक 10वीची एग्जाम आसली. ते मस्त टेन्शन करताले. हांवें तांकां धैर्य सांगलें आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका 10 वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी मागता म्हूण बसयलें. हांवें ते वर्ड ऑफ गॉड बरोवशान घडये घडये रिपीट केलें. तशें बरें एग्जाम बरोवंक जायशें केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशें म्हजी तिसरी साक्ष म्हज्या धाकट्या सुनेक फायब्रॉइडाचें ऑपरेशन आशिल्लें. एडमीट जावन दुसऱ्या दिसा ऑपरेशन म्हणलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण बसयलें आनी आमी सगळ्यांनी मागूंक सुरू केलें. पूण हिमोग्लोबीन 5.5 आशिल्ल्यान 3 बाटली रगत दिवंक सांगलें. म्हज्या पुताक मस्त टेन्शन जालें की धाकट्यारान ऑपरेशन सांगिल्ल्या दिसा करूंक जायना म्हणली. हांवें दयेसाणी नासता मागलें. 1 बॉटल रगत दिताना जेजू तुजें रगत त्या रगतान मेळोवन तुजें आंबालीक रगत ताच्या सगळ्या कुडीन भरती कर म्हूण मागलें. 1 बाटली रगत खाली जालें. दुसऱ्या दिसा सकाळीं आनी 1 बाटली काबार करून सांगिल्ल्या दिसाच ऑपरेशन केलें. तशें एडमीट जावन 3 दिसांनी म्हजी सून डिस्चार्ज जावन घरा आयलें. आतां तें बरें आसा. देवान म्हज्या हर एका उल्याक खाण दिलें. अशें हाच्या की पयलें हांवें साक्ष दिल्यात आनी जायते उपकार म्हज्या जिवनांत केल्ल्या धन्य देवाक मान आनी महिमा सशना. तशेंच खंयच्याय कश्टा वेळार पिटिशन धाडल्या तक्षण फाटीं जाप दिवन मागता म्हूण बसयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या पंगडाक देव बरें करूं. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव कोडियालतान आयरीन डिसोजा उलयतां. म्हज्या मम्मीची शिलीन सिक्वेरा आनी म्हज्या पुताचे नितेश डिसोजा तांची 2 साक्ष हांव आशयतां. म्हज्या मम्मीक हुशार नासली. तिका आस्पत्र्या व्हरोंक एमनेस जातलें. तिका राती काही हुशार नासलें आनी तिका उलोवंक आनी चलोवंक जायनासलें. तिका रातचे वेळार न्हिद नासली. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें. ब्रदर प्रकाशान मागता म्हणून सांगलें आनी आमकां व्हड उपकार दिले.
जेरेमियाचे आनी किर्तनाचे आमकां रिपीट करूंक सांग दिल्लें. आमी तें रिपीट करून तारल्या. आतां ती बरी आसा, आतां हुशार आसा ती बिडी बांदता इल्ली. तशेंच म्हजो पुताकी निसट डिसोजा, ताचें मार्क कार्ड मेळोंक कोण ताचें आधार कार्ड मार्क कार्ड आनी पासपोर्ट येवंक पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां व्हड उपकार दिल्ले. ते आमी रिपीट करून तासल्यात. ताचें मार्क कार्ड नासतना ताचें पासपोर्ट आयलो बऱ्या तरेन. देवान ताका पासपोर्ट आनी हाडयलो. हांव देवा अर्गां दितां आनी पिटिशन टेस्ट जावंक लेट जाल्ल्या हांव देवा कडेन भक्षणां मागतां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक बरी भलायकी दिवं दी म्हूण मागतां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.